थैसर सांगाता मेळटा थैसर आसा हांव तांचे मोदेगा थैसर दोवाते सांगाता मेळटा थैसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी मुर्ती करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी मुर्ती करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते जिवीत जोडून जेजू कारगां दिवंक जेजू सशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो देवाचें उतर आमी जायतो काळ तावन आयकून आसा देवाचें उतर तुमी जायतो काळ तावन वाचून आसात वॉट्सॅपाचेर युट्यूबाचेर वन इन क्रायस्टाचेर मात्र न्ही तुमीच केल्ल्या ग्रुपा मुखांतर तुमी धाडटात दुसरे तुमकां धाडटात आमी आयकून आसा जायते आमी आयकलां जायते आमी वाचलां पूण तें देवाचें उतर तुजें तें आनी म्हजें तें आमचें तें मनीस लांगी म्हणलें सवाल आनी जर तर तो शब्द तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मनीस जायना वाचूनी कांय प्रयोजन ना आयकोनी कांय प्रयोजन ना या समजोनी कांय प्रयोजन ना देखून आज तें देवाचें उतर म्हणलें तुजें तें आनी म्हजें तें आमचें तें मास जायचें म्हणजे मनीस जायचें म्हणजे जिवीत जायचें खंय जालांगी म्हणलें सवाल आमकां साम विचारतना ना म्हणलें आन्सर आमकां लाभता कित्याक त्या देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी जिवीत आपणावंक ना देखून सो आयकलां आनी सोडलां वाचून विसरल्या समजालां पूण तें आमी मानून घेवंक ना देखूनच केल्लीं पातकां परत परत करून केल्ल्यो सुखी परत परत आदारून आमी पयलींच्याच पातके सैमांत आसाव तर आमकां जिवीत मेळोंक ना हें कालतेपणी आमी जेजू मुखार आनी एकामेका मुखार स्विकार करया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मोणान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात सर पदवेदा देव आमचे काकळोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो सोम्या काकळोत कर सोम्या काकळोत कर क्रिस्ता काकळोत कर क्रिस्ता काकळोत कर सोम्या काकळोत कर सोम्या काकळोत महिमा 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 देवा उचरली आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्ता
स्फोटा सोमिया देवा देवाचे शेळिये तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे विद्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगाळा बापा वेळा काळा पूर्वी तूं आसलय शब्द जावन आसलय आनी मनीस जावन आमचे मदें येवन तुवें हांगासर ह्या संवसारांत बिडार केलें आसता तोच शब्द मनीस जाल्लो तुज्या पुता जेजो तें आमचें तें हर एकल्या तें येवन मनीस जावन दी आनी तेंचो जिवीत आमा सर्वांक तें फावो जावन दी हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे जुवांचे पयले पत्र अध्याय 2 बोल 18 ते 20 आनी 9 पर्यंत 1 John chapter 2 verses 18 to 29 क्रिस्ता विरोधी भुरग्यानो शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकला आनी आतां जायते क्रिस्ता विरोधी उठल्यात देखून हो शेवटीचो काळ म्हूण तुमी समजून घेवेत हे मनीस नीस जावन आमच्या पंगडाचे न्हय देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सोवेंस ते रावते आसले अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जाला पूण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यान देखून संगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या तुमी सत नेनात देखून हांव तुमकां बरयता म्हूण चिंती नाकात तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत तावन फोट केदींच उपसना मुनी तुमी जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां फोटकेरो म्हळ्यार कोण जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फोटकेरो तोच तो क्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता पुताक वळखून घेतलेल्याक बाप ई मेळटा जे कितें सुरवेरतां तुमी आयकला ते तुमचे सवे सांबाळन व्हरा सुरवेरतां तुमी आयकल्ले सगळे तुमचे सवे जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे जियेतल्यात ताणें आमकां बसयला ते हेंच सासनीक जिवीत तुमकां फासयतेल्या खातीर हे सगळे हांव तुमकां बरयतां तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवे आसता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना ताची मागणीच तुमकां संगती विशयान शिकयता ती मागणी खरी ती फोटकेरी न्हय तर तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे क्रिस्ता सवे जियेया ल्हान भुरग्यानो आतां ताचे सवे तुमी जियोंक जाय तो वळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयस सरच्या बदला पातयेणेन ताका लागीं सरतेल्याव देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय देवाचे उतार देवाचे व्हड उपकार हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय जय जय
सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या आज्ञा भक्तीने आळता, तुझे नियमा उर्बे नाव पाळता, तुझे रूपादेश हांव ते पातयता, सोव्यातांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1 वळी 1 ते 18 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 1 verses 1 to 18. शब्द मनीस जाता. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सोवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे असलो, सर्व वस्तू ताचे मारिपात रचन जाल्यो. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जडलो, आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडूल एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिपात सुमेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो. खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिपात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाचें भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबे वडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं. ती जल्माली बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या क्लास पुता सहज जाल्ली. जुआंव ताचे विशयांत रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. मुंजाचे विशयांत हांवें सांगलें तो होसू. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना. पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या क्लास पुतान बापाची आमकां वळखून दिल्या. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो सुशब्द जायतो काळ तावन आयकून त्या शब्दांत असलें जिवीत आपणावन आनी किसडीत आपणावंक जिविता दातार अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान कालच सांजे रितीर जाल्ल्या उपरांत हांव थोड्यांक मेळिल्ल्या वेळार हांवें सांगलें फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव पळयता तुमी सकट मोठीं जाल्यांत.
फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव पळयता तुमी सकयल मोठी जाल्यांत. कारण कितें म्हणून विचारतना वय फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव न्हू आमी बरें भलायकेचें रुचीचें जेवण आसाव देखून मोठी जाल्या. हांव कशी मोठी जाल्या? कशी मोठी जाल्यान? कित्याक मोठी जाल्यात? आमच्या दोळ्या मुखार आसलें खाण जेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान पोटाक वेता, पोटांतलें तें आमच्या कुडीच्या विविध विश्वांक वेता, रक्ता मारिपात, सक्ते मारिपात, आमी कितें जाता? आमी कितें जाता? हें तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार हें देवाचें उतर केल्ली आमी कित्याक मोठी जायना? आत्म्याची गटाय जोडून केल्लें खाण मांसांचें कितें, केल्लें खाण भलायकी जावचें कितें, केल्ल्या खाणा वरवीं हें सकत बोळ जोडची कितें आमकां समजता जाल्यार ह्या खाणा वरवीं कित्याक आमचें तें बोळ, कित्याक आमचें तें हें करपा, कित्याक आमचें तें शांती समाधान वाडिल्ली दिसना, सडिल्ली दिसना. हाका कारण कितें म्हळ्यार हांव तुमकां 2 दाखले दिता. ह्या दिसांनी स्विगी आनी झोमॅटो ऑनलायनीर जायतीं जाणां ऑर्डर करतात. घरा रांदची गरज नवें काजार जावन आयिल्ल्या सुनेक सासूमायनी सारलें खंय तुका रांदूंक पूण येता गी म्हणटाना चेडवाच्या बापायन म्हळें ना ताका ऑर्डर करूंक येता म्हणालो. खंय तुका रांदूंक म्हण येता गे म्हणटाना चेडवाचो बापूय म्हणालो ना ताका ऑर्डर करूंक येता. म्हळ्यार ऑनलायनीचेर. आनी ऑर्डर केल्लें कोण हाडटा? झोमॅटोचे, स्विगीचे तुमकां हाडून येतात वय मू. आनी तुमी कितें केलां? हाडून आयिल्ले बरें देगेक दवरलां, हाडून आयिल्ल्याक तुमी घट्ट धरून रावल्यात वय मू. झोमॅटोचो आनी स्विगीचो व्हडलें पार्सल ऑर्डर केल्लें हाडून येता, पूण हाडून आयिल्लें आमी काणगे नासतना देगेक दवरलां. कोणाक धन रावल्या? हाडून आयिल्ल्याक. हांव जायते फावटी आमच्या CC कॅमेरान पळयता हांगा ऑफिसान बसून आसल्या वेळार ऑनलायनीचे येतात, बायकार येतात, स्कुटीचेर येतात आनी हॉर्न करतात आनी आमकां कळटा तें दिसता. आनी ऑनलायनीर पळय ऑर्डर केली धांवता सकला आनी पार्सल सकयल देगेक दवरून हाडिल्ल्या घट्ट धरून रावतात वय मू. ना गे हांगा आसल्यांक तिगे बेजार जावंक पुरो. CC कॅमेरान तुमकां दोळे दिसनात गी म्हणून. हाडिल्ल्याची आमकां कांयच परवा? कोण हाडटा म्हणलें आमकां कांयच परवा? कितें हाडलां म्हणलें? हाडिल्लें सारकें हाडूना जाल्यार वयर वचून उक्तें करतात. हांवें जायते फावटी पळयलां, हांवें ऑर्डर दिल्लें हाडूंक ना, दुसऱ्यान धाडलां, दुसऱ्या सपाटीन दितात. म्हाका जाय जाल्लें ताणें हाडूंक ना जाल्यार कितें करता आमी? पूण आमकां जाय जाल्लें आमकां मेळिल्ल्या वेळार आमी कितें केलां? हाडिल्ल्याक धन रावल्या गी, हाडिल्लें धन रावल्या. वस्ते वेळार कांय दाक्ष नासतना उलयता हांगा सगळ्यांक कळीत आसा. आनी केदार मनशां आसात येतात देवाचें उतर आयकूंक येतात, दादले येतात, स्त्रियो येतात, भुरगीं येतात. बायलां आयकतात ह्या कानांत आयकतात आनी ह्या कानांत सोडटात. सॉरी, दादले आयकतात ह्या कानांत आयकतात आनी ह्या कानांत सोडटात. बायलां आयकतात कान दिवन चित दिवन आयकतात, तोंडांतल्यान सोडटात. भुरगीं दोळे सोडून कान सोडून तोंड उक्तें दवरून आयकतात. खंयच्यान सोडटात तुमी जाणात? आयकोनी कांय फायदो ना, वाचूनी कांय फायदो ना. देखून सांगलें बाबा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया. आमी आयकोन आसा बाबीन, कितलो काळ जावन आयकोन आसा. कांय प्रभाव पडोंक ना, परिणाम पडोंक ना. आमकां दिसता थोड्यांक
आम्ही ऐकल्लें उतार आम्ही वस्तानी जुवांच्या पहिल्या पत्रांत ऐकलां तर वाचलां तर स्विकार केलां तर ते कितें जायचे तुजें तें म्हजें आमचें तें जिवीत जायचे ऐका जुवांच्या पहिलें पत्रा वसवर 1:1-4 आम्ही आता जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता वयर कितें बरयलां जिविताचो शब्द वयर कितें बरयलां तुम्ही हांगा पुनारोर डिवायन कम्युनिटी सेंटराक येतात जाल्यार कितें आयकोंक येतात जेरीचो शब्द अंड्रूचो शब्द स्टॅनीचो शब्द या विक्रमाचो शब्द कितें आयकोंक येतात जिविताचो शब्द म्हळ्यार कितें जिवीत दिवचें उतार सौम्य तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बळता जिवीत म्हजें म्हळ्यार पावाना कितलें सुफळ जालां म्हूण तुकाच तूं विचार सुफळ करता पूण हांव सुफळ जालां की परफळ जालां की म्हूण आमकां विचारया कितलें जिविताचें उतार आयकोंक ना कितलें जन्माचें उतार आमी आयकोंक ना खाली देवाच्या उतरां मुखांतर न्ही कितलीं जानवां अंगाताव न्ही शिस्ते रुपार कितलीं जानवां अंगाताव न्ही आमी मांडूनाच्या कार्या रुपार आमी दिवन आसा दकल्याक सकाळींच हांवें सांगलें एकलो उबे रावन मागतना आनी एकल्यान उबे राव म्हळ्यार आनी जाल्ल्या उपरांत बसुल्ल्या उपरांत सडन दोगां उबे रावलीं कित्याक जेन्ना आमी सांगता तुमी तें मतीक व्हरिनात समजनात देखून हांवें इल्लें परत काम करचें पडलें ताजें जाता म्हणसर दोगां ताका उठल्या वेळार बसयलें तांकां हांवें उपरांत आयिल्ल्यांक वो कितें आजू आमकां उठयल्ल्यांक उठयल्ल्यांक बसयता चिंतूंक पडली कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आमी बसून आसा पूण आमचें मन आनीक इंगी आसा देखून भावा विक्रमा उडोवन सांग कुट्टिया कुट्टिया न्हिदिल्ल्यांक हांवें थोड्यांक कुट्टिताना पळयलें कुट्टी आनी उटिया आनी सारा तुजें हांव ग्रेस्त म्हणून खंयच्यान न्हिदेंत हांगा जायते ग्रेस्त कुट्टून सांगतात तुजें ग्रेस्त हांव खंयच्यान कुंभकर्णा आज दीस वेताना बराबर उत्तर रायन कुद्रे काले कत्त्याग बारदो देवाच्या उतर आमी हर एक घडी आयकोन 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 कुत्रे आसले कत्ते जावन नजो आमी म्हळ्यार ऑर्डिनरी कुत्रे आसले आमी जायचे रेसाचे कुत्रे रथाक बांदले कुत्रे ह्या कांबळा बांदले रेडे कशे आसतात जिवनांतल्या बरी आसतात की पळयल्या कांबळ्याच्या रेड्यांक ह्या दिसांनी कांबळ चलता वय मू कांबळाचे रेडे कशे आसतात आटकुणा मात्र आसतात वय मू जिवनांतल्या बरी आसतात वय मू आज कित्याक असले दाखले हांव दिता म्हळ्यार ना जाल्यार आमी जीव जायना बाबा वर्साचो निमाणो दीस नव्या वर्सांत हांव तरी आमी सुफळ जायचे तर जिवाळ जायचे तर हें देवाचें उतर तुजें तें आनी म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें मास जायचें म्हणजे मनीस जायचें म्हणजे जिवीत जायचें देखून कितें बरयलां वयर जिविताचो शब्द केदाळा तुजें तें हो शब्द जिवीत जाता आयका आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता देखून हांगासर आमी बोबमान उलयता कितें आमकां दुसरें काम ना म्हणून न्ही जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता तो आरंभातावन आसलो फादर जेरी आयिल्लो उपरांत तें जिवीत आयलां आमी चिंती नाका तें नवें साव हें कालें पयलें कांय नातुरलें आतां आयलां म्हणून देवाचें उतार सांगता आमी नेना आशिल्ले आमी फटोवन पडिल्ले हें उतार तो आरंभातावन आसलो आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जळ सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसून जिये आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जळ सतमन भावा सतमन बाये उतार आयको
हसोंची कितली जाणां आमी हसोंची येता कोणी जोक सांगल्यार मात आसतात आतां हांवें एक ल्हानसो जोक सांगलो ना ताका ऑर्डर करूंक मात येता म्हणटा सगळ्यांची तोंडां फुल्ली आतां परतून बावली देवाचें उतर आयकून सतत जाणां जावन जिवीत आपणायल्ली आमी केदाळे फुलोवन आसाचे हालोन दोलोन आसाचे उडकी मारून असायचे कशें हांवें सांगलां मालाकीच्या बुकांत 3:20 वास्त्राच्या खाणांत वारें लागल्या बरी न्ही कुरवोन न्हीद काडन कदेलार बसल्यार सीदा बसनासतना कोणी थिएटरांत बसल्या बरी बसोन न्ही आयका पूण तुमकां तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडी मारून भायर सरतल्यात पळय आनी बरें येयलां देवाचें उतर वस्त्रांच्या कानांत वारें लागतना वस्त्रां उडी मारून गोठ्यांतलीं भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन नाचोया या भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन भुरग्यां बरी उडकी मारली की ना चेड्या चेडवां बरी पेंकाड हालयले की ना मालगड्यां सांगता हल्लो न्हू दोलो न्हू गायलें गी ना सकता गी ना केदाळा जेन्ना हें देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जाता मास जाता मनीस जाता ते दाळा देखून तो ह्या जिविताच्या शब्दा विशयान आमी उलयता तो आरंभातावन आसलो आरंभातावन आसा पूण आमी नेना तो आमी आयकला पूण जो म्हणटा आरंभातावन आसलो सृश्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम आरंभातावन आसा तो आमी आयकला तो शब्द आमी आयकला न्ही लोकांच्यो खबऱ्यो न्ही आतां जावची पुराय घडिता आज मनीस आतां जावच्या घडितांक ध्यान दिता खान दिता आनी ह्या आदींतावन आशिल्ल्या आरंभातावन आशिल्ल्या जिविताच्या शब्दाक खान दांपल्यात देखून पूण आमकां आमी विचारया आमी जेन्ना हें सगळें आयकोवचें ह्या संवसाराक सरी जाल्लें कितें पळोवचें आमी सोडलां आमी कितलीं शांत जाल्या जेन्ना तुमी संवसार जावच्यो खबऱ्यो पेपरांत जेन्ना तुमी संवसारांत जावच्यो खबऱ्यो टीव्ही मुखांत या तुमच्या मोबायला मुखांत तुमी चड आनी चड आयकतात आमी शांती जोडच्या बदलाक आमी आमची शांती होगडायता नव्या वर्सा एक ल्हानसो तरी निचेव करा कितेंय घडोवन दी संवसारांत म्हाका आनी तुका आमकां कांयच पडोवन वचोंक ना म्हूण चिंतून पळया तुमी तुमची हर एक घडी शांतीची समाधानाची संतोशाची मोगाची मैपासाची तुमच्या कुटुंबासोवें दादोसकायची जातली आज हो एक निर्णय तुमी घेतात तर घेया म्हूण हांव सांगना घेतात तर न्यूज पेपर वाचचे आमी 5 वर्सां पयलें बंद केलां देखून म्हाका कितें काल जाता म्हणल्यार म्हाका कांय पडोवन वचना आनी एखादा पडोवन गेल्यार हांव म्हणजे येस्टरडेज न्यूज पेपर इज टुडेज वेस्ट पेपर गोळी भाजी बांदून दिवंक मात्र कांय फरक कालची खबर आज फरक पडटा आयची खबर फाल्यां फरक पडटा पूण हें देवाचें उतार समी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां आनी सदां समी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां अल्पानी ओमेगा तो अल्पानी ओमेगा तो आरंभानी अंत तो आरंभानी अंत तो
पूण संवसाराच्यो खबऱ्यो आमी आयकूंक वेता जाल्यार अल्पा आनी मुल्पा, वल्पा आनी येपा, इंत आमच्या मुखार येता न्ही. अल्पा मुल्पा वल्पा येपा. आज कितले आमी वगडायला म्हणलें तुमकां समजायचें भाव. आरंभातून तो आसलो, तो आम्ही ऐकला, आमच्या दोळ्यांनी तो देखला, मात्र न्ही दोळ्यांनी देखला, वय आम्ही तो पळयला, आमच्या हाताने आपडला, हाताने आपडला, स्पर्शी जाला, जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले आणि प्रत्यक्ष जाला. हो जिविताचो शब्द आनी कोणी न्ही. जो हांव उलयता ह्या जिविताच्या शब्दा विशयान तो जिविताचो शब्द कोण? जेजू. उगडापणाचो बुक ऑफ 19:13, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19:13. ओ जिविताचो शब्द म्हळ्यार बूक न्ही, आमच्या मुखार असलो पवित्र पुस्तक न्ही, या कोणी कितें दिलो शर्माव न्ही. ओ जिविताचो शब्द म्हळ्यार आतां ऐका, रक्तान शेणयलेलो, एक दोगलो तो नेसलेलो, देवाचो शब्द, ताचे नाव. कोणाक दिलें हें नांव? देवाचो शब्द म्हण दिला नांव कोणाक? जेजूक. तरी हो जिविताचो शब्द कोण? जिवीत दिता कोण? एकलोच भाव भयणी. देखून फाटल्या 27 वर्सांत हांवें जिवीत जोडलां म्हण धैर्यान सांगता, कोणाय मुखार सांगता. कित्याक? एकल्याकच धरिल्ल्या वरवीं, एकल्याकच हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं. मागीर तुमकां आयको मेळटलें, ताका स्विकार केल्ल्यांक ताणें देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिला. हांवें ताका 27 वर्सां पयलें ताका एकल्याकच स्विकार केलो, देखून म्हाका ताणें देवाचो भुरगो जावचें भाग तुमकां दिला. येना तुमी सांगा, हांव सांगना. प्रत्यक्ष जाला ते आमी देखले, पयले बापा सवे आसले, दोळ्यांनी देखला ते सांगता, कानांनी आयकून हांव म्हणटा, मोगाचो अनुभव वांटा, जेजू खातीर गायता. दोळ्यांनी देखला ते सांगता, कानांनी आयकून हांव म्हणटा, मोगाचो अनुभव वांटा, जेजू खातीर हांव. जेजू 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 म्हजो, सदांच हांव करता मोग तुजो. जेजू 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 म्हजो, सदांच हांव करता मोग तुजो. सर्गीच्या राजाक हांव राखून आसा, लग्नाच्या जिणयेक हांव तयार आसा. सर्गीच्या राजाक हांव राखून आसा, ससनाच्या जिणयेक हांव तयार. जिवीत तुवें जोडलां वय तर सर्गीच्या राजाक तूं राखून आसाय, मात न्ही ससनाच्या जिविताक तूं तयार आसाय भाव भयणी. ते मेल्ल्या उपरांत तें जिवीत जोडूंक प्रयत्न करिनाकात, खंडीत साध्य ना. मेल्ल्या उपरांत ससनाचें जिवीत जोडूंक पळोवन पळयनाका, तें साध्य ना. तें जिवीत आमी आतां जोडी जय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिला, उदारपणा तुवें जिवीत दिला. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका प्रत्यक्ष जाला. आनी पयले बापा सवे आसले, बापा सवे आसलो, देवा सवे आसलो, रसनार सवे आसलो, सारकें मोतीन द्वारा पयलें आसलें, संवसारान नातलें. बापा सवे आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. बापा सवें जिवीत आसलें, बापाचें सारकें स्वरूप, बापा तें आटापून आसलें तें जिवीत संपूर्ण सर्वस्व आमकां तें प्रत्यक्ष जालें. तेंच ससनाचें जिवीत तें प्रत्यक्ष जाल्लें खाली हांगा तुमकां पळय आज जेवण आसा, जेवल्लें पाल्या खाली जाता, तेंच अशें न्ही. हें उरचें खाण, बाळचें खाण ससनाक, तेंच ससनाचें जिवीत ससनाक उरता तें जिवीत, तेंच ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. ह्या जिविताक साक्ष भाव भयणी न्ही, तात्कालिक क्षणीक जिविताक. उरचें जिवीत, बाळचें जिवीत, ससनाक सदां खाल तुवें आपणावचें तें जिवीत, ह्या जिविताक आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. बापा आनी पुता जेजू क्रिस्त थंय आमकां एकवटायल्या
जिवितान तुमी भागीदार जावच्याक हें जिवीत म्हळ्यार कितें हें जिवीत हांव धैर्यान सांगता देवाचें उतार हांवें स्विकार केल्ल्या वरी सत हांवें मानून घेतलेल्या वरी आज बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जियेता बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जियेता हें जिवीत तुमकां मेळना जाल्यार बाप ही तुजे सवें पूत ही तुजे सवें पवित्र आत्म्या तुजे सवें त्या दाळा तुज्या आनंद बापाक आनंद पुताक आनंद पवित्र आत्म्याक म्हणच्या ह्या गुर्ताक अर्थ आसा नाजाल्यार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून तूं काडटा पळय कुर्साचो गुर्तू ह्या गुर्ताक अर्थ आसा नाजाल्यार तुमचो नाटक ड्रामा कोणाक अर्थ जायना ह्या एका ल्हानशा कुर्साच्या गुर्तांत आठापून आसा हें व्हडलें सत व्हडलो मिस्तेर बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये मोतीन शांती समाधान काळजान संतोष उल्हास कोडीन बोळ भलायकी करपा आदार आशिर्वाद ह्या जिविताक आमी साक्ष जावन जियेता म्हणालो जो आनी तें जिवीत तुजें म्हजें आमचें जायचें जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हें उतार सत जाणा जाया हें उतार भाव भयणीनो ह्या जुवांवच्या वांजेलांत आवास्वारी एक पयली वळ हांव आसलो त्या संस्थ्याक घडोवंक त्या घडणाराक मेळिल्लें प्रेरण डिवायन वर्ड मिशनरीज म्हळ्यार SVD संस्थ्याक घडोवंक भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाक मेळिल्लें प्रेरण जावन आसा हें एकच उतार वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवस जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो वेळा काळा पयलें देव सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवस जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो शब्दा रुपार देव आमचो देवाचो शब्द जावन आसा सत देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरी खबर देवाचो शब्द सासणीक जिवीत हें सतां कशें ह्या कंतारांत आटापून आसात पळया नियाळ केल्यार पुरो तुमी आतां ऐका वेळा काळा परवी ताच्या पयलें वयर कितें बरें शब्द मनीस जाता कोण मनीस जाता कोण मनीस जायचे तुजे ते म्हजे ते आमचे ते कोणे मनीस जायचे देव मनीस जायचे म्हणा नाकात हो देव कोण हांगा अवस्थेर येतरा गुंडाय आनी देवाची वळख करून दितना जाणा जा देवाक तुज्या म्हणटना देव म्हळ्यार सत देव म्हळ्यार शब्द म्हणटना हांवें सबाद जाणांचो शब्द म्हणल्यार अर्थ कितें आवाज गी देव म्हळ्यार शब्द म्हळ्यार आवाज गी ठप थोड्यांचे अर्दें बसलें देवान येवन तांकां धाडयल्ल्या बरी जालें गी म्हणून भोवशा शब्द म्हळ्यार आवाज गी शब्द म्हळ्यार आवाज शब्द म्हळ्यार अक्षर गी आ इ ई उ ऊ ABCD अक्षर गी शब्द म्हळ्यार भास गी कोंकणी तुळू कन्नडा मल्याळम तमिळ हिंदी इंग्लीश मराठी कोंकणी आनी खंयची भास गी शब्द म्हळ्यार कितें जुवांचें पयलें पत्र आवास्वारी 1:5 1 John chapter 1 and verse 5 जायत्यांक ही समजून ना देखून शब्द म्हळ्यार कितें म्हणून जायत्यांक कळीत ना का आमी ताचे तावन आयकल्लो आतां बोबारलो तो आवाज न्ही आनी तुमकां परगट करता तो संदेश तुमकां परगट करता ती भास न्ही कोंकणी तो संदेश तो संदेश जायते फावटी सांगिल्लें आसा आतां हांव खंयच्या भाशेंत उलयतां भास कोंकणी संदेश कोंकणी हांव जाल्यार कन्नडांत उलयता आतां भास बदलता कन्नडा संदेश बदलता इंग्लिशांत उलयल्यार भास बदलता संदेश बदलता तेलुगू भाशेंत उलयता भास बदलता संदेश बदलता देव म्हळ्यार संदेश स्वताचो संदेश मोगाचो संदेश कुरपेचो संदेश जानव्याचो संदेश सक्तेचो संदेश सर्गीचो संदेश संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात आवन पार्सेल आयला
न्ही गे स्वर्गांत हांव काल आयलां तुमकां कितें आयल्या संतोष पावा उल्हास पावा स्वर्गांत हांव संदेश लुकास वांजेला वस्तू 2 वळदा संदेश म्हळ्यार बुरी खबर नहीं है तुमचे हिंदीत बुरी खबर नहीं है कोंकणीत बरी खबर ऐका तो दूत तांकां म्हणालो तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळ्या परजेक ओड संतोषाची बरी खबर संतोषाची बरी खबर जैताची सुटकेची सडवणेची बुजवणेची खाकुलतेची बोक्साण्याची जिविताची बरी खबर अशें तुमी जाणा जायना जाल्यार तुमकां ह्या देवाचे उतारी समजोवचे ना देव जावन आसा बरी खबर गॉड इज गुड न्यूज आतां वास वेळा काळा पयलें कितें आसलें शब्द आसलो आतां वेळा काळा म्हळ्यार वेळ सुरू जावचे पयलें काळ सुरू जावचे पयलें शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो आनी तो शब्द कोणा सवे आसलो देवा सवे आसलो शब्द देव जावन आसलो हे मतींत वरा शब्द कोण जावन आसलो तरी देव कितें जावन आसलो शब्द जावन आसलो शब्द कितें जावन आसलो देव जावन आसलो देव कितें जावन आसलो शब्द जावन आसलो केदाळ आसलो वेळ काळ सुरू जावचे पयलें आसलो दुसरी वळ वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सवे आसलो देव आसलो देवा सवे आसलो देव जावन आसलो वेळा काळा पयलेंच पुर्वीच तो देवा सवे आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो ऐका नेंगी सर्व वस्तू कितें आमी दोळ्यांनी पळयता सगळें ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना आतां तुमी हें समजाल्यार तुमकां कळटा ताचे विने कोणाक देवान रचलेलें ना देखून कोणाक तुमी येदो पर्यंत ताजो जागो दिवन ताजो स्थान दिवन ताजो मान दिवन आसात न्ही ती सगळीं रचना रचलेली खंयचीच वस्तू कोणी तो मनीस ताचे विने आयलेली ना आयली ताचे तावन देखून ती रचना आनी पयलो उपादेश आमकां सांगता रचनारा कोणी सांडून रचनेची पुजा करीत पडतलो शिराप तांचेर तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक लाभाशिना केदींच तांकां शांती ह्या संवसारांत जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसारांत तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं ही स्वता हे मिस्त्री गुट म्हाका कळीत जाल्ल्या दिसात त्या घडयेत 27 वर्सां खऱ्या एका निजा देवाक सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान स्वतान आनी आत्म्यान आराधन करन हांव जिवन आसा उरले सक्कड ताची रचना कोणी तो सांत कोणी ती जावन दित तुमी कितलें विबाडलां म्हळ्यार आज तुमकां कळटलें तुमी कितलें जिवीत येदोळ पर्यंत विबाडलां हें पुराय नाही जाल्लें कर्ण म्हळ्यार आज तुमकां समजतलें आनी तुमी सुरसुरतल्यात आनी जर तर हें आयची शिकोवण आयकोनी तुमी सुरसुरनात तुमची जिणी बदलिनात रचनारा बदलाक तुमी रचनाची पुजा करन ह्या रचनाक देवाचो स्थानमान दितात शांती तुमकां लाभची ना पडटलो शिराप तुमचेर न्ही तुमच्या तिसरे पिळगे पर्यंत हे म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विने आयलेली ना रचले हर एक वस्तून रचलेल्या हर एका वस्तून हांवें म्हाकाय रचलां ताणें म्हज्या बापायकी रचलां ताणें म्हज्या आज्याकी रचलां पंजाकी कोणाक आदावता न्हू हे वेतावन देवन आयल्या सगळ्यांनी ताणें रचलां म्हाका रचला म्हाका पोसला म्हाका रचला म्हाका पोसला जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पात्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा
आज जायत्यांक हांव उक्त्यान सांगता बेजार करिनाका आज जायत्यांक हें सत कळी जावना देखून तांणी खऱ्यांनी देवाक सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान हो शब्द मनीस जाल्ल्या शब्दाक जेजूक स्विकार करच्या बदलाक तो जागो तो स्थान मान तांणी कोणाक दिवं नजो तांकां दिल्ल्या वरवीं आज तांकां मात्र तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव पडोंक ना. सांगूंक कांय म्हाका बेजार येना. जावं भुरग्यांचेर बेसांव कामार रुपार जावं भुरग्यांचेर बेसांव भुरग्यांच्या देण्या रुपार जावं भुरग्यांचेर तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव कुटुंबां शांती समाधान रुपार जावं तांच्या भुरग्यांचेर बेसांव एकवटा रुपार तुमच्या कुटुंबांनी नियाळ करून पळया चिंतून पळया हें सत वैज्ञानीक म्हणल्यार तुमकां कळटलें. कित्याक वर्साचो निमाणो दीस आज तुमकां धैर्यान उलोवंक म्हाका ताणें आज कृपा दिल्या आनी धैर्यान उलयता आज. कित्याक ही शिकोवन संवसाराच्या कोणशांनी वसाचे आयकतल्या हर एकल्याच्या काळजांनी रोंबा जायन तोपा जाय ना जाल्यार जिवीत आमी आपणायना अशेंत उरता. बरोबर उत्तर आयना कुदरे कत्ते आदान आगे. देखून आज तुमच्या निर्णय तुमचो सत्राय म्हजी वत्ताय ना मुखार आयक. रसल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो रसलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. जर तर तो जीव ताचे तावन आयिल्लो जीव तुजे थंय आसा तुजे थंय उजवाड आसा तो जीवच. कित्याक देव म्हळ्यार कोण? जुआंचो वांजेला वसवारी 1 आनी वळो 5 सांगता. 1 John chapter 1 and verse 5 देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार तो शब्द मनीस हांव तुजे थंय येताना तो जीव तुजे थंय येवन बिडार करतना तो जीवच जाता उजवाड सगळ्या मनशां कळाचो. देखून हांवें सांगला तो जिविताचो शब्द आनी कोणी न्ही. तो जिविताचो शब्द कोण? जेजू. देखून जेजून कितें म्हळ्यार हांवूच संवसार आसो आनी जेजू जाता तुजो म्हजो आमचो उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोन दा जेजू. आज सैतान वो उजवाड तुका जोडूंक सोडिना. कोरिंथीकारां बरयल्या 2 पत्रांत 10:4 सांगता सुवार्तेच्या परगटणे मारिपात वो उजवाड तुमी जोडू नये म्हणून जोडी नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्यान म्हणटा देवाचे उतर 2 Corinthians chapter 4 verse 4. सुवार्तेचो उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतार तुमी आयकून स्वीकार करून सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नाये तुम्ही पळय नाये तुमी आपणा नाये म्हणून या संसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. उजवाड बांबून उजवाड देवाचे उतार जावचो उजवाड. कीर्तन 119 आनी वळ 105 सांगता. Psalm 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उतार तुझे सोम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश फांकून म्हज्या दिसपोट्या जिवाना. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. किती वाचले वास? तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या संवसारी जिणेंत म्हज्या वाटेचो. देखून आज आमी वो उजवाड आपणायला तर उजवाड म्हजे भितर आसा सदांच आसा. आमी उजवाडांत आसा न्ही काळोखांत. खंयचोच काळोख आमकां बेश्टा येना खंयचोच काळोख आमकां दोशीना खंयचोच काळोख आमकां लागीं येना. कित्याक तुजे सवय आसलो उजवाड पळोवन तो काळोख तर तरता. देखून रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो तो उजवाड आणि तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. आणि तो जाता तुजो म्हजो आमचो उजवाड. मुखार आयका. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. पळय आनी खंयचोय काळोख आसो
कसो लय काळो कसो न्ही पूण तुजे असो उजवाड आसा तर म्हाका हांवें जायत्या जाणांक सांगलां जायत्यांनी म्हाका वत्ताय केल्या फक्त हे पटी येवन मागणें करा हे पटी येवन भेट करा हांवें सांगलें म्हजो उजवाड कान घेवन हांव येता तुमकां सोड न्हू हांव पाटी येताय म्हजो उजवाड कान घेवन हांव पाटी येता वय मू तुमी उजवाड जोडूंक ना जाल्यार कोणीय येवन दी तुजेर येवन दी जेरसो बापो येवन दी कांय जायना उजवाड म्हणलो जेजू आयल्यार मात्र उजवाड म्हणलो जेजू आयल्यार मात्र तुज्या काळजांत तुज्या मनांत तुज्या घरांत तुज्या कितें म्हणटा जाग्यार आयल्या मात्र उजवाड देखून हांगा येया उजवाड म्हणल्यार जेजूक आपणाया तो उजवाड घेवन वसा खंयच्याय जाग्यार तुमी रावयेत कित्याक तो उजवाड पळोवन काळोख तरतरता तें करूंक तुमकां नाका आमकां इल्लें भाड्याक हाडूंक जाय न्ही पुराय भाड्याक हाडून संवय जाल्या आमकां आमचेंच करूंक नाका आमकां आज हो उजवाड आपणाय भाव भयणीनो देखून आज तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या जाग्यार तुमच्या घरांत तुमच्या परिसरांत कित्याक तो काळोख तुमकां दोसता कित्याक म्हळ्यार हो उजवाड तुमी आपणावंक ना देखून जेन्ना हें देवाचें उतार तुजें तें उजवाड जाता खंय गेल्यार भिरांत ना काळोखाची भिरांत ना दुस्मनाची भिरांत ना पिडेची भिरांत ना आनी कोणाची कांय भिरांतच ना कित्याक तो उजवाड कितें करता तो उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना खंयच्याच काळोखा वरवीं या उजवाडाक आटापोवंक जायना देखून हांवें जायते फावटी सांगलां उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंक वचना उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंक वचना पुलिसांक एक कंप्लेंट दिया आनी मेळटा पळोवन दी उजवाड काळोखाक सोदून गेलो उजवाडाक काळोख तुमकां मेळटा गी तुमी आसातच काळोखान जाल्यार खंय सोदतल्यात पळया चिंतून पळया सांगता ना तुमकां खंय ओ कितें हांव सांगता उजवाड काळोखाक सोदून गेलो काळोख मेळोंक ना रातीं काळोख आसता दिसा काळोख आसता कित्याक आसना सुर्याच्या उजवाडा मुखार रातचो काळोख रावोंक सुर्याच्या उजवाडा मुखार रातचो काळोख रावोंक शकना जाल्यार देव सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट पर जळेत ताजे मुखार खंयचो काळोख रावंक शकता सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 19 सिराक चॅप्टर 23 वर्स 19 सांगता देवाचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सट पर जळीत खंय त्या उजवाडा मुखार खंयचोय काळोख रावंक शकत गी ऐका तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता पूण सर्वेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी पर जळीत पळया न्ही देखींच ताबर गुड्यार जेजू कसो जालो रुपांतर आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो पर जळीत आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो पर जळीत धवें जालें नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ धवें जालें नेसान ताचे दोनकारां प्रासून नितळ आज वो पर जळजळा कीर्तन 34:5 Psalm 34 verse 5 तुमची नदर ताचेर दवरा तुमची दिश्ट ताचेर कंसया तुमचे मुखामळ परजळटले म्हणल्यार अर्थ ऐका Psalm 34 verse 5 ताचेर नदर लाया ताचेर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजे पिडेचेर लटकनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजे काळोखाचेर लटकनशा भिरांत तुजी पिडेचेर भिरांत तुजे जीवदाळेचेर लटकनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी लटकन असलो उजवाड तुवें हांवें आमी जोडीच आनी उजवाड कोण जावन आसा ऐका मुखार देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो धाडलेलो मनीस उजवाड न्ही सारकें ऐका दोळे सोडून उक्ते दवन कान उक्ते दवन तोंड मातीन दांपून ऐका कितें देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो धाडलेलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव आनी जेजू विशान न्ही तो मनीस कोण जुवांव बाप्तिस्त सारकें ऐका देवान ताका धाडलेलो
ताचे नाव जुवांव जुवांव ओ मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो साक्ष दिवंक आयिल्लो आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक उजवाडा विशांत केवल साक्ष दिवंक आयिल्लो जेजूचे शिष्य जावं दी पाटलादार जावं दी कोणी प्रवादी जावं दी केवल उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून धाडलेले ते उजवाड न्ही म्हणून ऐका उजवाड तो नाही असलो उजवाड तो नाही असलो देखून जुआन बाप्तिस्त उजवाड नाही जेरी उजवाड नाही स्टॅनी उजवाड नाही वो आंड्रू उजवाड नाही तो विक्रामी उजवाड नाही कोणसो सांत या सांतीन उजवाड नाही उजवाड नाही जाल्ल्याच्या वचून तुम्ही पांय कित्याक पडटात कोणसो सांत खंयचे सांतीन मोरी माय जावं दी उजवाड नाही तो उजवाड नाही आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो देखून हांवें तुमकां तो दाखलो दिलो झोमॅटो तो येता पार्सल हाडून येता तुमी त्या हाडलेल्या गट्टेन रावतात की हाडलेले काणयोन भितर वेतात पोस्टमॅन येता पार्सल हाडून आयला पोस्टमॅनाक तुमी धर रावतात की ही हाडिल्ली वस्त काणयोन भितर वेतात उजवाड तो नाही आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयलो देखून कोणी तो जावं दी संवसारांत केदो व्हडलो सेवाक जावं दी कितलो फामाद जावं दी फेमस जावं दी पॉप्युलर जावं दी केदो व्हडलो नावाडीक जावं दी तो उजवाड न्ही पूण तो खऱ्या उजवाडाक साक्ष दिता गे म्हणल्यार तुमकांच तुमी विचारा या तुमी तो उजवाड आपणाच्या बदला आपणाकच उजवाड जावन तुमकां मुखार रावला त्या उजवाडा सशीन तुमकां वचोंक सोडिना जाल्यार पयल्या वाचपान तुमकां आयको मेळटलें तो जावन आसा क्रिस्ताचो विरोधी त्या उजवाडा सशीन तुका या म्हाका आमकां कोणी वचोंक दिना जाल्यार आड रावल्या तर तांकांच मुखार दवर न्हू तो जावन आसा क्रिस्ताचो विरोधी पयल्या वाचपान तुमकां मागीर आयकोंक मेळटलें देखून जुआन बाप्तिस्ता जावन ऐका तो उजवाड न्ही आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हण मात्र तो आयिल्लो साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो आनी हर एक मनशाक उजवाड आयतलो आतां ऐका तुकाय उजवाडोवचें कोणे म्हाकाय उजवाडोवचें कोणे सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव तकल्लो सोमी उजवाड कोण जावन आसा आनी जुआन बाप्तिस्त कितें जावन आसा उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो आतां वो उजवाड कितें करता हर एक मनशाक उजवाड आयतलो म्हाका उजवाड आयलो तोच उजवाड म्हणलो जेजू तुकाय हांगासले हर एकल्याक उजवाड येता तुमी सत मानल्यार म्हाका उजवाड आयिल्लो म्हाका उजवाड जावन मेळिल्लो जेजू तुमी सत मानल्यार स्विकार केल्यार तुमकांय तो उजवाड जावन तो तुमच्याच भितर येता ऐका खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफत जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना ही स्थिती गाती ही परिस्थिती आयल्या संवसारांत तो उजवाड जावन आसा पूण ताचेच मारिफत जाल्लो संवसार ताका वळखना तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना पळयान गे तो आयलो उजवाड जावन संवसाराक आयलो ताणें रचलेल्या पर्जेन ताका घेतलो ना पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्त आतां ऐका आमी त्या संवसारांत आसलेल्या मदली न्ही हांगा आसलेल्या हांवें तूं आमी संवसारांत आसलेल्या आपणा मदें तो आयलो तांणी ताका स्वीकार करूंक ना पूण हांगा ही वड सांगता 12वी वड ताका पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक स्वीकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें स्वीकार दिले. केला गी तुमी जेजूक स्वीकार केला गी ताका स्वीकार केल्या समेस्तांक कसले हक्क दिला आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं पळयांनी कसलें भाग हें भाग आतां एका सारकें एका 13वी वेळ सांगता रक्ता मासांतावन आमकां मेळोना कुटुंबा जिवितांतावन आमकां मेळोना सैऱ्यांतावन आमकां मेळोना आवय बापायतावन आमकां मेळोंक ना हें भाग आमकां कोणातावन मेळना आयका देखून कुटाम म्हणून सैरी म्हणून रक्ता मासाची म्हणून हे मतीन दवर जियेल्यार आमकां हें जिवीत ससनाचें जिवीत मेळचें ना सारकें आयका 13वी वळ
ती जल्माले नाही रक्त आता आम्ही मांसावरवी. जल्माल्या जेजूक स्वीकार केल्ल्यावर आम्ही जल्माल्या खऱ्यांनी देवा थंय. आता देवाचे उतर म्हणटा आम्ही जल्माल्ली नाही रक्त मांसावरवी. रक्ता मासावरवी नाही, वा कुडीचे सैमिक या आवय ओढण्यावरवी, बापाच्या कुडीच्या सैमिक वडणेवरवी नाही, वा मनशाच्या खुशेवरवी. या मनशान खुशी वेली, आवयन खुशी वेली, बापान खुशी वेली, आमकां भुरग्यां जाय आमी खुशी वेली म्हणून नाही. बगार देवावरवी. संवसारांत भुरगीं आसात. हांवें म्हज्या पोरच्या शिकवणें ते दैरान सांगलां आज परतन उडास काडटा. देवाळांत असलीं देवाचीं भुरगीं, संवसारांत असलीं सैतानाचीं भुरगीं म्हणून. कित्याक देवाचें उतर सारकें सांगता. देवाळांत समर्पीत जाल्लीं, देवाक समर्पीत जाल्लीं, देवाच्या सेवेक समर्पीत जाल्लीं देवाचीं भुरगीं, देवाच्या घराण्याची. कित्याक ती वळ 13वी वळ ऐका. ती जल्माले नाही रक्त मांसावरवी. कोण जेजूक वळखोन आत्मीक जल्म कोणें जोडला, ती जल्माले न्ही रक्ता मासावरवी, नाही कुडीचे सैमिक ओढण्यावरवी, दादल्याच्या आनी स्त्रीच्या कुडीच्या सैमीक वडणेवरवी, वा मनशाच्या खुशेवरवी, आवय बापाच्या कुशेवरवी. बगार देवावरवी. हो जल्म तुका म्हाका आमकां जाला गे म्हणलें गरजेचें. संवसारांत कुटुंबां जायतीं आसात. पयलींच्या काळार आवय बापायक भुरगीं जायतीं आसलीं, पूण वो जल्म तुका या म्हाका आमकां लाभला गे म्हणलें जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं. जेजूक हांवें आनी तुवें आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं. कोरिंथीयांक पयलें पत्र 3:23. 1 Corinthians chapter 3 verse 23. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी जेजूक स्विकार करतना आमी कितें जाता? आमी क्रिस्ताची जाता. आनी क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो जाता देखून आमी बापाचो एकवडटा. मागीर पयल्या वाचपान आमकां सारकें आयकतलें. वाचून काड. आनी शब्द मनीस जालो. हय आयका लागीं. शब्द जावन उरोंक ना, मोग जावन उरोंक ना, शांती जावन उरोंक ना, उजवाड जावन उरोंक ना, काकलूत जावन उरोंक ना, जानवाय जावन उरोंक ना. आज कितें जाल्या? शब्द मनीस जालो. आतां तुमकां एक सवाल उपजायचे. शब्द मनीस जावचें म्हळ्यार कितें? 27 वर्सां पयलें म्हाका आतां आसली जानवाय आसली सांगा. एक म्हाकाच मुखार दवरून उलयता. 27 वर्सां पयलें म्हाका आतां आसली स्वताची जन्माय म्हणलो देव. आतां ज्या रितीन हांव तुमकां हें उगडापे करता आसली म्हजें तें आसलो दैवीक मोग आसलोय. हांवें बगची ती शांती आसली. म्हाका मेळिल्लो दैवीक उजाड आसलोय. हांवें जोडिल्ली कुरपा आसली. म्हाका मेळिल्ली कुरपा काकलूत आसली. म्हळ्यार अर्थ कितें? आतां शब्द म्हजे थंय मनीस जाला म्हळ्यार अर्थ तो. हांवें सांगलां कितले फावटी सांगलां कुरपेची भरती, मोगाची भरती, जानवायची भरती, दैवीक शक्तीची भरती, काकुळतेची भरती, उजवाडाची भरती, शांती समाधानाची भरती. तटासतो न्ही आसल्या बरीत आसचें न्ही. बोराजे वाडा जाय. जोन बाबतीस म्हणटा न्ही गे जो संजला 3:30. जॉन chapter 3 verse 30. थाणें वाडत वसा जाय. हांवें ल्हान हायर लिप जीसस. वाडत वेचें म्हळ्यार तशें न्ही कुडींत न्ही प्रायंत. देवाच्या सैमांत तो वडत वस जाय. हांव ल्हान जायते जाय. ही वाडावळ म्हळ्यार जेजू तें आसलें ती दैवीक वाडावळ. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें शब्द मनीस जावन म्हळ्यार तशें. शब्द मनीस जियेलो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली. पळय बाळोक जावन उरोंक ना बाबा. आज बाळोक जेजू म्हणून तुमकां आज फटयलां. कुरपेन तो वाडलो, सतान तो वाडलो. देखून हांवें तुमकां सांगलां कुरपेन तो भरलो, सतांत तो वाडलो, उजवाड तो जालो, जिवीत जावन उरलो. कुरपेन तो भरलो, सतांत तो वाडलो, उजवाड तो जालो, जिवेत जावन उरलो. सर्वांक देख जावन सर्गींची वाट जावन जेजू मुखार सल्लो, जेजू मुखार सल्लो. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानी अंत जावन आसा दे. देखून ही स्वता अशी काण दितना थोड्यांक आतां समजालें थोड्यांक स्विकार करूं नाका. देव जल्मा ना देवाक जल्म ना, देव मरण ना देवाक मरण ना.
आदी जावन आतां अल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमान तो आरंभ तो अंत तो पण हें गरजेचें कुरपेन तो बरलो सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही कुरपेन आनी देखले सतान भरलेली महिमा जेन्ना तूं कुरपेन भरताय जेन्ना तुका सत कळी जाता तेन्ना तुज्या जिवितांत ही महिमा देखूंक मेळटात आनी महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली आनी महिमा तुका न्ही महिमा तुका न्ही भाव भयणीनो पोरांगा दोगी भयणी आयल्यो ताज्या कोणाच्या कुटुंबाच्या भियान खंय म्हजो हो महिमा देवाक बूक ती पळयल्यार आमकां मागणी करूंक सोडिना कंतारां करूंक सोडूना म्हणून ही पेज आनी ती पेज काडून उडयली खंय ही पेज आनी ही पेज काडून उडयले हांवें सांगलें तुमी कोणाक मोस केलो न्ही तुमच्या भयणीक तुमी तुजो मान आपणावक सन्मान आपणावक तुमी देवाचो अपमान केलो म्हळ्यार आज महिमा देवाक म्हणून तूं कोणाय मुखार सांगूंक भियेताय जाल्यार देवाक महिमा जायना तुजे थंय कृपा आसा वयता जाल्यार तुजे थंय सत आसा जाल्यार कितें जाता ते महिमा बापाच्या एकल्याच बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली आज आमी ताका महिमा दिता म्हणलें गरजेचें तक्षण सांगलें दया दक्षिण ना म्हाका ह्या विशयांत दया दक्षिण म्हाका ना कित्याक महिमा जाता ताका जायचे ताका आतां ताका महिमा जाता आनी कितें जाता जो हांव ताच्या विशयान रुजवात दिवन परगटले तो म्हजे उपरांत येता तरी मनशा रुपार मागीर आयिल्लो देवा रुपार शब्दा रुपार जन्मा रुपार सक्ते रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार कुरपे रुपार सता रुपार शांती समाधान रुपार आदी तावन आसा सदां काळ आसा आसा की ना आसलो न्ही आसा म्हजे उपरांत येता तरी तो म्हजे वनी पयलें म्हजे प्रास पयले स्नान घेता म्हण जाच्या विशयान हांवें सांगले तो वस्तू आतां ऐका मुखार ताचे परिपूर्णतेत तो मात एकलो परिपूर्ण असलेल्याक धरा न्ही भाव भयणीनो हे अपूर्ण असलेल्या काल्याक धन रावल्यात तो एकलो मात परिपूर्ण म्हणटा ताज्या परिपूर्णता येता न्हू आमकां सर्वांग कुरपे वयर कुरपा ताजे लाभल्या तावन मेळटा कुरपा ताजे तावन मेळटा शांती ताजे तावन मेळटा समाधान ताजे तावन मेळटा मोग ताजे तावन मात्र मेळटा सगळें सर्गीचें देणें हांवें जोडलां ताजे तावन न्ही खंयच्याय मनशा तो रसने तावन खंयच्याच रसने तावन कांयच मेळना पूण ताजे तावन ताज्या परिपूर्णते तावन कुरपे वयर कुरपा लाभली कित्याक धर्मशास्त्र म्हणजे ऐका तुम्ही संसारी मनशांक धरल्या तुम्ही धर्मशास्त्र आतां पळयत पुस्तक काल धन रावल्या कांय प्रयोजन ना धर्मशास्त्र म्हणजे मारिपात आयिल्लें पूण कुरपानी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्ले काल पळयत पुस्तक धन रावल्यार तुका कुरपा मेळना जेजूक पळयत पुस्तका मुखांतर ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची आतां कितें आतां धर्मशास्त्र म्हणजे मारिपात आयिल्लें पूण कुरपानी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्ले आतां तुका धर्मशास्त्र काली म्हणजे एक धर्न ह्या धर्मशास्त्र धर्न धर्माक धर्न जाती कातीक धन रावंक जाय की जेजूक जेन्ना म्हाका जेजू मेळ्ळा हांवें धर्म सांडला म्हाका धर्माची गरज ना संस्थांची गरज ना मागीर तुमकां पयल्या वचपाक आयको मेळटलें मुखार आयका एक गी कोणीय देवाक दीस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख आज दिल्या जायत्यांक क्रिस्तांव म्हणल्यार बापाची वळख ना कित्याक बापाची वळख दिवची केवळ एकल्यानच कोणें ती जायत्या क्रिस्तांव म्हणल्याक खऱ्यांनी देवाची खरी वळख ना कित्याक ती वळख आसा कोणाक लुका सवांजेला वसोदा वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 लुका सवांजेला वसोदा वळ 21 आनी 22 तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यांतय संतोषान बरोवन म्हणालो म्हणालो बापा सर्ग संसाराच्या धन्या
जाणट्यांनी बुदवंतांतावन जाणट्यांक बुदवंत आतावन लिपोवन दवरल्यो लिपोवन दवरल्या ताणें त्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या ल्हानांक खातीर म्हणजे नेणट्यांक कालत्यांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गान दिता अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें सगळे वास सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला आतां एका देवाचें उतर कितें म्हणटा पूत कोण म्हण सगळें बापान पुता अधीन केला बापान केला पुता अधीन पुतान केला आत्म्या अधीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान पळया न्ही हांवें कांतारां घडिल्लीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी प्रेरणान देखून हर एक गुट पवित्र पुस्तकांतले तुमकां कशें हांगा उगडापे जाल्यात पळया बापान कितें केलां सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला जेजू म्हणटा ताच्या अधीन केला पूत कोण म्हण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणूच हेर नेना कोणूच नेना बाप कोण आणि म्हण बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूं बापा विशयान कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना हा बापा विशयान कोणाक कळीत आसा तरी देवा विशयान बापा विशयान तर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाय जाल्यार कोणा सरशीन आमी वचाचे कोणाक आमी आयकाचे कोणाक आमी स्विकार करीचे 33 वर्सां हांवें ताका स्विकार करूंक ना देखून म्हाका बापाची वळख नातल्ली पूण जेन्ना हांवें जेजू मुखांतर बापाची वळख जाली बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपा आज बापा सशी वेची वाट जेजून सारकी दाखयल्या देखून आतां पाटी देखून ताचे शिवाय बापाची कोणाकच वळख ना म्हणटा 18वी कोणी देवा केदींच पळयलो ना मनीस जाल्ल्या कोणेच दो सांत जावं दी सांतीन जावं दी कोणी जावं दी मनीस जाल्ल्या कोणेच केदींच देवाक पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत पूण एकल्यान पळयला आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान ताच्या क्लास पुतान बापाची आमकां वळख करून तो दिल्या मात्र जेजू मात्र तुका आनी म्हाका आमकां बापाची खरी वळख करून दिता आनी म्हाका जाल्या संपूर्ण वळख बापाची जेजू मुखांतर देखून आतां ह्या जेजू कोण वळखनात ते जावन आसात क्रिस्त विरोधी धर्मा विरोधी जायते आसात आमकां कांय पडोवन वचना धर्मा विरोध आसूं दी तुजे विरोधी आसूं दी तुज्या संघ संस्थे विरोधी आसूं दी कांय फरक पडना क्रिस्त विरोधी कोण आसा तांकां फरक पडटा जुवांचें पयलें पत्र आनी आवस्वर 2:18-20 पर्यंत वयर कितें बरलां क्रिस्त विरोधी आतां तूं क्रिस्ताचो विरोधी गी म्हणलें क्रिस्ताक तुवें स्विकार करच्या बदला सोमी म्हणून स्विकार करच्या बदलाक ताच्या जाग्यार आनी कोणाक तुवें दवरून स्विकार केला तर तूं क्रिस्ताचो विरोधी जेजू तुजो सोमी न्ही जेजू तुजो सोडवणदार न्ही बदलाक आनी कोणाक तुजो सोमी म्हणून तुजो पात्रोण म्हणून आनी तुजो काले मजतदार म्हणून तुवें स्विकार केलाय तर तूं आनी हांव आमी जाता क्रिस्ताचे विरोधी आतां आयका भुरग्यानो शेवटीचो काळ हो देखो शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकला सुरू तावन म्हाका हांगा उक्त्यान सांगूंक नाका 27 वर्सां पयलें म्हाका हें कळीत केलां आसत जेजूक स्विकार करून जेजू उपरांत आयिल्लो आनी सगळ्या संवसाराक विंगड करून संख्या वाडोवचो एकलो आसा जेजूक सत मानी नासतना तांच्या सुत्रांक आनी उतरांक सत मानून जिवंक आनी संख्या वाडोवंक एकलो आसा क्रिस्ताचो विरोधी तो कोण म्हणलें तुमी चिंतून पळया म्हाका उक्त्यान हांगा सांगूं नाका आनी आतां जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात आनी तांचे बरोबर जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात देखून हो शेवटीचो काळ म्हण आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणजे जेजू स्वामी न्हय म्हणचे जेजू सोडवणदार न्हय म्हणचे जेजू देव न्हय म्हणचे जबाज जावन उठल्यात आनी देखून हो शेवटीचो काळ म्हण आमी समजून घेवेत देखून हो शेवटीचो काळ अंत काळ बांबयले जायते क्रिस्ता विरोधी उठल्यात जेजूक वळखना क्रिस्तांव म्हणलें आज क्रिस्ताक सांडून आज धर्म सांडल्यार म्हाका कांय परवा ना हांव सीदा सांगता काली बाबान सांगलें इन्न कोणी हांगा पळय साक्ष दितना पयलीं हांव आसलो रोमन कॅथलीक म्हणून ते पळय मनशांचे कित्याक आमकां वडोले बाबा विक्रमान सारकें सांगलां हांगा खंयच्या पोंगणांत असल्यार आमी सर्गांव वचना खंयच्याय सभेंत असल्यार आमी सर्गांव वचना आमी कोणा तें असल्यार सर्गांव येता म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय
कोणूच बापा सरशी वचूंक सकना म्हणटा जेजू. तो जेजूचे उतार आमी मानून घेजय की हांगा संवसार तुका बेश्टोवच्या कोणाचे उतार आमी मानून घेजय. म्हाका म्हज्या बापा सरशी व्हरता कोण? संवसारांतल्या बापा सरशी व्हरता कोण? तांच्या बापाय सरशी. कित्याक जेजू म्हळ्यार तुमी तुमच्या बापायची पिळगी सैतानाची पिळगी म्हणालो जेजू तांकां. संवसारी बापाय तुमकां संवसारांत दवरून तुमकां ताजे सरशी व्हरता. देखून आज कितें आयकता आमी? हे मनीस निजावन आमच्या पंगडाचे न्हय. आमच्या पंगडाचे म्हळ्यार जेजूक वळखले ते न्हय. देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. देखून पयस सरोन दीत भाव भयणी. जेजूक वळखा नासतना कोणीय तुमच्या तावन पयस सरल्या जाल्यार तुमी बेजार करिनाकात. कित्याक जेजूक वळखली तुमकां पयस सरान कोण म्हजे सवय आसा तो म्हजो विरोधी न्हय म्हणालो वय म्हणजे जेजू. देखून जेजूक वळखा नासतना कोणीय तो जावन दी, घोव जावन दी, बायल जावन दी, भुरगीं जावन दी, आवय जावन दी, बापूय जावन दी, तुमच्या तावन पयस सरल्यान जाल्यार कांय फरक पडना. संवसारी संबंधाक फरक पडटा जावं पुरो, पूण संवसारी संबंध शाश्वत न्ही. तुका तुजो घोव मेळिल्लो केदाळा, तुका तुजी बायल मेळिल्ली केदाळा, तुजी भुरगीं तुज्या जिवितांत आयिल्लीं केदाळा, उरतलीं कितलो काळ. हें चिंतल्यार समजता. ल्हान आसतना म्हजो डाडा, म्हजो डाडा, म्हजी मम्मी तिका व्हड जाल्या उपरांत बायल आयिल्ल्या उपरांत हांवें वाचलें तुमकां एक फावटी सांगलां. बापायक दूव म्हळ्यार जीव खंय, आवयक पूत म्हळ्यार जीव वय मू. पूण व्हड जाल्ल्या उपरांत पुताक ताजें गर्लफ्रेंडूच जीव, दुवेक ताजो बॉयफ्रेंडूच जीव, आवय बापाय कोणी न्ही तांकां. आज प्रायांत आसल्यांक उतार प्रायाचे आसल्यांक भुरगीं आसूं न्ही, तांचे पूत दुवो आसूं न्ही, ह्या जावं सुनो आसूं न्ही, कितलीं जाण बरें पळयतात तुमकां तुमी विचारा. तुमच्या दोळ्या मुखार जातात न्ही घडिता. खंय गेलो तो संबंद? बाबा बाये बंगरा बाबू बाबुला पुता पुटला कुकुला चिकू किकू पुकू म्हणून. आज खंय त्या कशें हांव सांगता की म्हळ्यार एक दीस तुमकां उडास येतलो हांव नातल्यार. कुक्कू चिकू पुक्कू म्हणलें तुमकां बरें उडास येतलें. हो संबंद जोडा. खालच्या शिकोवणें तें सांगलें. विधवी म्हणून तुमी कंत काडिनाकात. जेजूच्या सेवेंत येया पळया. सेवेंत आसले तर तुमकां कशें सांबाळटात गिनांग पळया. अनाथ म्हणून ओडो त्या बाबा राव पाटोन बरें मागणें केलें. ताका कोणी नात. सिरियस आसलो तो एजी हॉस्पिटलांत. डाक्टरांनी इंजेक्शनावर इंजेक्शनां एक इंजेक्शनां लाख. पण ओडो सांगलें देवाच्या उतरावरी तो आज जियेता. बायल सांडून गेल्यात, भुरगीं नात सांडून गेल्यात, एकलो आसा पूण जेजू घट्ट धरून आसा. आज कित्याक हांव अशें उलयता म्हज्या मुखार जिवे धाकले आसात देखून. हांगा कितें बरयलां? मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय. ते न्ही. सोडा देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे न्ही म्हळ्यार आमी जेजू एकवटल्या ते जेजू एकवटोंक ना. ते आमच्या पंगडान नात ते सोडल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेस ते रावते आसले. हें गरजेचें. ते जेजू सवे एकवटलेले जाल्यार आमचे सवे आसते. तूं जेजू सवे एकवटलाय वय तर जेजू सवे कोण सगळीं एकवटल्यान ती तुजे सवे खंडीत आसात. हांव सांगता न्ही 27 वर्सां जावन म्हणजे सवे कोण कितलीं जाणां आसात आनी कितलीं जाणां आसलीं गेल्यांत. कित्याक गेल्यांत म्हणल्यार तुमी जाणात. ते म्हजे सवे आसलीं जावं पुरो पूण जेजू सवे हांगा आतांय आसलीं तुमी. जर तर तुमी म्हजे सवे आसात म्हणचे तूं जेजू सवे नात जाल्यार तुमी चड काळ उरानात. तुमी चड काळ हांगा रावानात. बेजार जाता न्ही आयकता. देखून आमची हेलेन बाय आसा न्ही हांगा ती मागतेली भायर न्ही ताट्टें घेवन भितर. जेजू म्हज्या भुरग्यांक तुजे सरशी येवंक वाट दाखय. ती तुजे सरशी आयल्यार हांव केदाळ तुजे सरशी आसा न्ही गे जेजू. ती तुजे सरशी आयल्यार तुकाय मेळटली आनी म्हाका म्हजीं भुरगीं मेळटलीं म्हूण तिणें मागलें. आयकलां तुमी? तुमच्या पंगडांत नात ते नात तांकां भायर सोडा. अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जाला. पळया न्ही. देखून हांवें सांगलां तुमकां कालच्या शिकोवण म्हाका मेल्ल्या विशयांत मेल्ल्यांची कंत नात पूण हांगा जीव आसून मेल्यात पण तांची इल्ली कंत आहा म्हाका. काल सांगलां म्हज्या शिकोवणेंत हांवें. म्हाका कुटमान जावन दी सैऱ्या मैदान जावन दी कोणीय जावन दी मोगाची जावन कोण मेल्लीं आसा तांचे विशयी म्हाका कंतच ना. पूण जीव आसून पळय जायतीं मेल्यांत तांची इल्ली कंत आसा म्हाका. कित्याक म्हळ्यार हो संबंद त्यांनी जोडूंक ना म्हणून. आनी
पूण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत हा भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सरसंगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. पळया न्ही आमी समजून उलयता काही काले म्हणटात न्ही सैर भयर जावन उलयता आमी चिंते नाकात संवसारी मनशाक तशेंच चिंतू पुरो काले उलयता म्हणून ही समजूनी मेळ्ळ्या ही जानवाय मेळ्ळ्या ही सतां हे मिस्तर हे गुट्टू सर्गीच्या राजाचे सर गुट्टू अशे उगडापे जाल्यार देखून आमी उलयता. तुमी सत नेनान देखून हांव तुमकां बरयता म्हण चिंती नाकात. तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत हांव फोट केदींच उपजना म्हणूनय तुमी जाणा. देखून हांगा केदाळ फोटो तुमचे मुखार दवरलेले आसा की हांगा इतलो काळतान तुमी आयकतात युट्यूबार आयकतात वॉट्सॅपाचेर आयकतात वन इन क्रॅशाचेर आयकतात हांगा येवन आयकतात धांवून येतात परगांवांतून आयिल्लो काल भाऊ धांवून आयला एअरपोर्टांत घरा वचून सिद्धा हांगात आयला. कित्याक तुमी जाणात हांगा आसा सताचो संदेश. आमी फोट उलयना म्हूण तुमकां कळीत आसा. देखून हांव तुमकां बरयता. बरयता फटकिरो म्हळ्यार कोण? फटकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखना तो लस्सू फटकिरो. कळ्ळें न्ही तुमकां कोण जेजूक वळखा नासतना तो भायर तुमचे तमाशे करतो जेजू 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 म्हणून तुमचे तमाशे करतात न्ही ते कोण सगळे? ते कोण सगळे? जेजूक वळखा नातलो हर एकलो फटकिरो. आनी फटकिरो कोण आसो? जो असो म्हणजे लावस 8:40 जॉन 8:44 फटकिरे कोणाचे पूत कोणाची पिळगी कोणाची भुरगीं आयका जेजूक क्रिस्त म्हण पातया नातली हर एकली सैतानाची पिळगी म्हणटा जेजू आयका. देवसाराची पिळगी तुमी देवसाराची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे देखून तुम्ही सत मानून घेना तर तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे सोलोंग तुमकां खुशी सोलोंग तुमकां खुशी. सुरवेर तावनस तो एक खुनीगार तो केदीस सताच्या पक्षेक ना. देवसार सैतान केदींकच सताच्या पक्षेक ना. देव सत देवसार फोटो ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना. ना तो फोट उलयतना तो फोट उलयतना आपल्या सैमा प्रकारच उलयता. कित्याक तो फटकिरो फटकिरो फोटीचो बापय फटकिरो फोटीचो बापय फोडींचो बापय देवसार फोटी मारून नासको तो संसार फोडींचो बापय देवसार फोटी मारून नासको तो संसार. खुणीगार तो सतानितीसो खसायगार बऱ्या मनशांचो खुणीगार तो सतानितीसो खसायगार बऱ्या मनशाचो. जनांजा मनशा ताका तूं जनांजा फोटींच्या बापायक सदांच तूं जनांजा खलजा खलजा देवाच्या उतरांक काय. कित्याक तो फटकिरो तो फटीच्या बापायचो पूत देखून तो फटकिरो तोच तो क्रिस्त विरोधी. आनी ते कोण पळय जेजूक क्रिस्त म्हणून मानून घेना ते सगळे फटकिरे मात्र न्ही क्रिस्ता विरोधी. देखून कोणी तुमच्या धर्मा विरोध असल्यार ते कांय न्ही क्रिस्ता विरोध कोणी आसा जाल्यार देखून क्रिस्ताक मुखार धरून उलया. तुमचो धर्म मुखार धरून उलयनाका. तुमचो संस्थो तुमचो संघ तुमची साबा मुखार धरून उलयनाका. हांव कोण आसो? क्रिस्त आसो. आनी क्रिस्त कोण आसो? बापा आसो. देखून क्रिस्त आसो हांव कोण आसो? बापा आसो. आनी मुखार आयक बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो. फटकिरो जेजूक वळखून बापाक वळखून जर तर कोणी बापाक आनी पुताक इन्कार करतात तो फटकिरो पुताक इन्कार करतलो बापाकय इन्कार करता. पळया न्ही कशें सांगता देवाचें उतर. तुवें जेजूक इन्कार केलाय तर तुवें बापाक इन्कार केलाय. आनी पुताक वळखून घेतलेल्याक बापय मेळटा. बाय वन फ्री बाय वन आतां ना न्ही थंय नातल्यार हांगा पुताक वळखून घेतलेल्याक पुताक वळखल्यार बापय मेळटा. हांव म्हज्या जेजूक वळखला देखून म्हाका कोण मेळ्ळा? तुमी वळखल्या ते तुमी जेजूक वळखल्या ते तर तुमकां कोण मेळ्ळा? मेळ्ळा मेळटा की ना? बापाक सॉरी पुताक वळखता ताका बापय मेळटा. बापी मेळटा. जे कितें सुरवेरतान तुमी आयकला ते तुमचे सगळे सांबाळून व्हरा. देखून भाव भयणी पयले न्ही ही सत मानून घे भाव भयणी. कोणा खातीर? म्हजे खातीर न्ही. तुमकां बाप मेळच्या खातीर. फिलिपान म्हळें न्ही जो सांजेला 14:9 सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14:9 फिलिप कितें म्हणटात 8वी वळ वाच पयले. तो वळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें फिलिपान जेजू लागीं म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय. फिलिपान जेजू कितें म्हळें?
सोम्या आमकां बाप दाखय बाप दाखय म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो फिलिपा फिलिपा. इतलो काल हांव तुमचे सांगाता आसोनी हांव कोण म्हण तुका समजना मो समजना मू जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला कोण म्हाका वळखता तो बापाकी वळखता कोणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला कोणे म्हाका स्वीकार केला ताणे बापाकी स्वीकार केला कोण म्हाका सत मानता म्हाका दडलेल्याकी सत मानता काली हांवें सांगलें जुवांस वंजेला वस्व 17:3 शासनीक जिवीत म्हणजे कितें बापान दडलेल्या ताच्या पुताक आमी सत मानचे ऐका जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत ये तुका ससनीक जिवीत बापा सवय सरकार जाय तर तुका एकल्याक तुका एकल्याक खऱ्या देवाक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या आणि जेजू तुवें क्रिस्ताक पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें साबार जाण आसात यहोवा यहोवा म्हण काली देवाक धर नासात जेजूक सतमान्य नासतना आसतात आजकाल पेंटेकोस म्हण काली पवित्र आत्म्या मात धर नासात बापा पुताची वळख नासतना बापा पुता सवय एकवट नासतना आसात सबार संस्था आसात संपूर्ण सत नासतना हांगा देवाचे वता सारकें सांगता परत वाच ती वळू ते ससनीक जिवीत कितें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें हें गरजेचें भाव भयणी तेका सांग ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची आज कोणाक बाप जेजूची वळख जाल्या ताका बापाची वळख जाल्या सुरवेरतान तुमी आयकल्लें सगळे तुमचे सवें जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात तुका हांव धैर्यान सांगलें 27 वर्सां बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें त्रिएक देवा सवें एकदा आमच्या ट्रिनिटी घरांत कोणी आयल्या म्हणटा ट्रिनिटी म्हणटा बाप पूत पवित्र आत्म्या भाग भाग म्हजें खेळ देवर्तें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें जियोवचें खाली नांव ट्रिनिटी पण ताजो गूंड अर्थ घर न्ही बापाचें घर म्हजें तें पुताचें घरी म्हजें तें पवित्र आत्म्याचें घरी हांवें जायचें ट्रिनिटी कित्याक थंय आसा युनिटी कोणाची बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची ती करता तुका आनी म्हाका आमकां कम्युनिटी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बाप पूत पवित्र आत्मो आसा जाल्यार ती जावन आसा युनिटी तूं जाता ट्रिनिटी आनी अशें आमी सांगता मेळटना आमी जाता डिवायन कम्युनिटी ही म्हणजे किटी किटी म्हूण चिंते नाकात इल्ले मतीन थंय कंसया इल्ले मतीक व्हरा कित्याक डिवायन कम्युनिटी म्हूण नांव दवरलां आमी जाता एक कितें म्हणटात एक हिंड एका गवळ्यांतली आनी मुखार कितें आसा ऐका ताणें आमकां बसयला तें हेंच सासनीक जिवीत सासनीक जिवीत जडचे खातीर बाबा हें संवसारीक जिविता खातीर आमकां दुसऱ्या बरें आमी कांय सोशल सर्वीस सेंटर आनी कांय हेल्थ सेंटर आनी कांय ट्रेनिंग सेंटर स्टिचींग सेंटर आनी कांय हें सुरू करता हांगासर आमी तुमकां तयार करचे सासनीक जिविता खातीर तुमकां फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां देखो न्हू ते फसयतात बरें विंगड जाग्यार अशें कित्याक हांगासर शिकोवन मेळटा तुमकां तुमकां असं विचार हेर जाग्यार तुमकां फसयतात पटयतात ही सता हे मिस्तर तुमकां खंय तरी कोणा तावन उगड्या बी जाल्यार म्हाकाय सांगा तुमच्या सांगता हांव येवन बसता कालतेपणान बसून आयकूंक कशी व्हरता आसा जाल्यार सांगा तुमी जायते कडेन बसून आयिल्ले आसात न्ही हाजे वनी व्हरती गुंड हांवें आनी जायतीं सतां तुमकां कळीत जाल्यात वयतर म्हाकाय सांगा न्ही खंडीत जावन तुमच्या सांगात हांव येता आनी तुमच्या सांगता बसून आयकूंक कशी व्हरता तुमकां फसयतल्यात हांव न्हू तुमी हें सगळें हांव तुमकां बरयतां कित्याक बरयता तुमकां फसयतल्या खातीर तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सगळ्या आस्था पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ही ना मागणी मेळाचे तुमकां संपूर्ण स्वता वनपा वयता कोण तुका आनी म्हाका संपूर्ण स्वता वनपा वयता कोण जुवांस वंजेला वचो 16:13 जॉन चॅप्टर 16:13 स्वताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन ताजे वन व्हडलो शिक्षक ना भाव भयणीनो देखून ह्या भावांक हांगा हांव कांय शिक्षक जावन तांकां कांय तरबेती दिना भियेनाकात ह्यांनी कोणी आसल्यार एकली टिचर रिटायर्ड टिचर फादर म्हाका तुमचे सची येस जंय तुमचे जावन शिकायचे हांवें सांगलें तूं टिचर जावन पुरो हांव टिचर न्ही म्हळें
हांगा कितें बरयलां पाटये तुम्ही ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमकां ती मागणी ते लावणी या अभिषेक जाला तर तुमचे सवे आस्ता पर्यंत आस्ता पर्यंत हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. देखो 27 वर्सांनी म्हजो अहंकार न्ही गर्व न्ही 27 वर्सां हांवें कोणाकच म्हजो शिक्षक म्हणून आमी स्वीकार करूं ना हांव करिना पूण म्हजो एकलो शिक्षक आसा म्हजो शिक्षक म्हजो रक्षक म्हजो शिक्षक म्हजो रक्षक जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेचो जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी देखो न्हू ही मागणी ही त्या लावणी वो अभिषेक तुका आनी म्हाका आमकां जायचे तर एकच वाट जुआंव सुवांजेला वचो 14 वळ 15 सांगता तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमचे सवें सदां खाल रावतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो म्हणटा जेजू ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात तुमी जाल्यार म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटले तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात तो हांव बापा लागीं हांव मागतलो बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक तो मजतदार तुमकां दितलो मजतदार दितलो वो तुमचे सवें सदां वो काळ मजतदार रावतलो. ही मागणी ही त्या लावणी वो अभिषेक तुमचे सवें सदां काळ रावतलो तोच तो सताचो तोच आत्मा. तो सतासो संपूर्ण सताक वन पावसो सतासो आत्मो संसार ताका घेवंक ना, सकना संवसारी मनीस ताका घेवंक सकना कित्याक संसार ताका पळयना संवसार ताका पळयना ताका वळखायना वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात तुमी ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता कस सतासो पवित्र भाव तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्या ते रावन आमकां आनीक संपूर्ण सता वन पावोवन दी बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटान सदांच आमकां दवरून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे काणी जाऊन प्रीता संतोषा भक्ती पोळे समर्पित स्वीकार करेदा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन मुझे काणी जाऊन प्रीता संतोषा भक्ती पोळे समर्पित स्वीकार करेदा हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काळजी घे बापा स्वीकार कर घे बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळा बापा तुज्या पुताक स्वीकार केल्ले आमकां तुजें भुरगीं जावं जिवचे भाग तुवें जोड दिलें आसता सदांच पुताच्या त्या उतरां मारिफात तुका वळखून तुवें बसयलेलो तो मजतदार आमी आपणावन बापा पुता पवित्रात म्हणजे एकवटान सदांच आसूंक आनी बरें आदारूंक आनी तुका कितें मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेद्रान सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून जाका आमचो थारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरीच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उकड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली
देखून देवदूतांसमोर भोगता सांगा ती तुझे महिमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस पतो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगळी तुका जय, सगळी तुका जय, सगळी तुका जय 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 जय, सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, सगळी तुका जय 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 जय, सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र खर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच क्वेश्चन कस्टमरां सुखवेच्या दिताने उडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच जेवण जातच आनी काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेत आनी आणलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मकसने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगट या Gesù मेलो, Gesù जीवन सारा, Gesù नव्या येतलो. बापा आजूच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणा आमी भक्तीपण उडास करता. वो जिवित सोंडी सडमुची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगसवतेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्त समी सोडवून राम वळखल्या भावार्थ सवय आमचो भावाट घट कर. त्याच एकवटांत आमी जय शंकर, त्याच उज वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या बाबा बहिणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेज तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव आमरे देवाची म्हाका सांगा ती बगन धर्मतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्तितां तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका. पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना त्यार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार कास्त्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय आनी तशेंच सल्लानविकाय तूं आमकां दी. सरकींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदारका कोल सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ. तूं जी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडन रगत आमी सेंक पेताव ती आमच्या जट्टेने कॅस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोल्याकेन वकात तेन जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळये संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जीवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सस्त्याच्या जिविताक सांबाळू. मुझे जेजू बरी मेळना कोणी देवीच्या संसारा. मुझे जेजू बरी मेळना कोणी देवीच्या संसारा. आसरो मुसो हर काळारी दिसपट्याची जीवना. आसरो मुसो हर काळारी दिसपट्याची जीवना. मुझा जेजू बरी मेळना कोणी देवीच्या संसारा. मुझा जेजू बरी मेळना कोणी देवीच्या संसारा. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तूं प्रत्यक्ष जालें मनशा रूप घेवन संवसाराक तूं आयलाय तुज्या पुता जेजू थंय सर सता मिसर कोट तुवें आमकां उगडापे केलाय आनी सर्गीच्या राजाचें दार तुवें आज आमकां उक्तें कर. सर्गीची वाट तुवें आमकां दाखयलाय ती वाट आमी सदांच तुज्या पुताचो मोग करून पाटलाव करून तुजे सशी येवंक ती करपा तशेंच बरें म्हण तूं आमकां सर्वांक दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवच्या त्या जेवणाचेर वर्त्या मोगान जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅट्रसाचेर तशेंच त्या जेवणाक ते बरें म्हण दाखोवन दान दिल्या दानीचेर आनी हांगा येवन देवाचे उतार आयकून जेजूक वळखल्या सर भक्तांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका